नमस्कार. इक्विटॉकाच्या आयच्या भागान तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इशानो खूब तेंपा उपरांत आमी इक्विटॉकाचो हो आयचो एपिसोड घेवन तुमच्या मुखार येता. खरें म्हळ्यार म्हज्याच कांय वैयक्तीक कारणांक लागून आमकां इक्विटॉकाचे एपिसोड्स बंद दवरचे पडले आनी आमी आज परत एक फावट तुमच्या मुखार येता आसतना हांव खरें म्हळ्यार पलाश अग्नी स्टुडियोज आनी पुराय इक्विटॉक टिमीक थँक्यू म्हणटलें की ताणें म्हजे कडेन इतले पासियस काडले आनी आयज परत एक फावट इक्विटॉक तुमच्या मुखार घेवन येवपाक आमकां खूब खूब खोस भोगता. इश्टानो, इक्विटॉक जरी म्हणजे आमचे एपिसोड्स जरी बंद पडिल्ले असले तरी इक्विटॉक किंवा हो समानतायेचो संवाद जो आसा तो आमी बंद पडपाक दिलो ना. तो आमी चालूच दवरलो आनी तो कसो हें अर्थात थोड्या वेळानूच हांव तुमकां सांगतलें. पूण ताच्या पयलीं कांय दीस फाटीं एक ल्हानशी घडणूक घडली जी मुजरत तुमच्या कडेन म्हाका शेअर करन दिसता. म्हज्याच घरान घडिल्ली ही गजाल. म्हज्या देराचो चलो जो आतां 8वे यत्तेक आसा तो आमगेर रावपाक आयिल्लो आनी ताका सोडून वतना ताच्या आवयन म्हाका मुजरत उमेदीन म्हळें की आगो तो सगळें कातूंक शिनूंक बी शिकला म्हणटकर ताची मदत घेवपाक तुका हरकत ना, कितेंय घरान तुजें काम आसल्यार मुजरत ताका सांग. आनी ताणें मोठ्या उमेदीन म्हाका म्हळें की काकी हय, हांव तुका जाय तें हेल्प करपाक शकता. आनी म्हाका खूब खोस जाली, म्हाका खूब उमेद जाली. ह्या गजालीक लागून न्हय की तो एक चलो आनी चलो म्हणून तो कातपाक शिनपाक शिकला हाची ताच्या आवयक उमेद जाली आनी आवयन म्हाका मुजरत सांगलें हाची खोस न्हय. ही खोस ह्या गजालीची आशिल्ली की आमी जनरली जेन्ना आमची भुरगीं धरया नाच संगीत किंवा शिक्षणांत किंवा स्पोर्ट्सांत मुखार सरतात तेन्ना आमी मोठ्या उमेदीन एकामेकांक सांगतात, आवय बापूय हेरांक सांगतात की म्हजो भुरगो ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो सगळ्यो कळाश्यो ज्यो आसा तो शिकला म्हणून आमी खुबदां भुरग्यांक करून सुद्दां दाखोवपाक लायता, गावन दाखय आनी नाच करून दाखय. पूण भुरगो जेन्ना घरांतल्यो अश्यो खंयच्योय जबाबदाऱ्यो शिकता किंवा खंयच्योय जबाबदाऱ्यो आपल्या आंगार घेवन करता तेन्ना आमी ताचें कौतूक करपाक खुबदां विसरतात. कोणी म्हणत की घरांतल्यो गजाली न्ही त्यो सामान्य गजाली, तातूंत कौतूक कसलें. पूण इश्टानो, घरांतल्योय बी ह्यो ज्यो गजाली ह्यो ज्यो जबाबदाऱ्यो आसात किंवा हांव म्हणन ज्यो स्किल्स आसात, रांदप म्हणया किंवा सादें म्हणजे कपडे उमळप किंवा कपड्यांक घडी घालून दवरप म्हणटा ती सुद्दां एक स्कील. सो ह्यो स्किल्स जेन्ना आमची भुरगीं शिकतात तेन्ना आमी युजली तांकां प्रोत्साहन दिना आनी तातूंत आमी आमच्यो म्हणून वांटण्योय घालून दवरल्यात. म्हणजे खंयच्यो स्किल्स चल्यांनी शिकच्यो आनी खंयच्यो स्किल्स चलयांनी शिकच्यो हें आमीच थारायलां. म्हणटकर तांतल्या तातूंत रांदप आनी ह्यो अश्यो घरांतल्यो गजाली जेन्ना एखादो चलो शिकता तेन्ना ताका एनकरेज करच्या पेक्षा, तेन्ना ताका ताचें कौतूक करच्या पेक्षा चडशे फावट आमी ताका फाटीं सोडटात. आनी ताका लागून तो भुरगो बाबडो उमेदीन कितें करता जाल्यार तें करपाकूय पावना अशी आमची परिस्थिती आसा. ह्या सगळ्या गजाली भितर म्हाका त्या आवयन त्या भुरग्या बद्दल हें सांगप हें खूब उमेदीचें दिसलें. आनी जशें हांवें म्हळें की जरी इक्विटॉकाचे एपिसोड्स आमचे शूट जायनाशिल्ले तरी आसतना आमी हो संवाद बंद दवरलो ना. आनी ताचें म्हत्वाचें कारण, ताची म्हत्वाची गजाल जी आमी केली ते म्हळ्यार आमी एक गुगल फॉर्म तयार केलो आनी ह्या गुगल फॉर्मान आमी खूब सादे म्हणजे आमच्या जिवना कडेन निगडीत आशिल्ले समानताये कडेन किंवा जेंडर इक्वेलिटी कडेन इक्विटॉका कडेन निगडीत आशिल्ले अशे कांय सादे प्रश्न त्या गुगल फॉर्मान आमी घाले आनी तो गुगल फॉर्म आमी सर्कुलेट केलो. गुगल फॉर्म सर्कुलेट केल्या उपरांत आमकां जो प्रतिसाद आयलो तो आमच्या अपेक्षे भायलो आशिल्लो. जवळ जवळ 102 म्हणजे आमकां रिप्लायज आयले, रिस्पॉन्सीस आयले आनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान, वेगवेगळ्या एज ग्रुपांतले, वेगवेगळे शिक्षणीक बॅकग्रावंड आशिल्ले, कांय नोकरी करपी, कांय घरांत आशिल्ले, अशे तरेतरेच्या लोकांनी आमकां रिस्पॉन्स दिलो. आनी तातूंतलो एक म्हत्वाचो जो प्रश्न आशिल्लो तो प्रश्न जे आत्तां हांवें तुमकां ह्या भुरग्या बद्दल इन्सिडंट सांगलो ताका खूब निगडीत आशिल्लो. आमी त्या प्रश्नान विचारिल्लें की घरांतले दादले जे आसा ते घरांतलीं कामां करतात काय कितें आनी करतात किंवा करनात जाल्यार कित्याक. आनी खूब प्रामाणीकपणान एक गजाल सांगता की हांवें जेन्ना हो प्रश्न फ्रेम केलो तेन्ना हांवें तो प्रश्न अशे तरेन फ्रेम केलो की घरांतले दादले घरांतल्या कामांनी आमकां आदार करतात काय कितें, हेल्प करतात काय कितें.
आनी एक 2-3 रिस्पॉन्स आयल्या उपरांत म्हाका दिसता एक 4थो-5वो रिस्पॉन्स आनी तो एका दादल्या कडल्यान आशिल्लो. ताणें आमकां जाप बरयली की हेल्प क्वेश्चन मार्क म्हणजे आदार कित्याक. ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो हेल्प करपाच्यो न्ही, आदार करपाच्यो न्ही, जाल्यार ह्यो जबाबदारी म्हणून दादल्यांनी घेवपाक जाय. आनी म्हजी ट्यूबलायट पेटली की केन्ना केन्ना आमी कितले सहज आमचे जे प्रश्न आसा तांचें शब्दांकन करतात आनी कशें त्या शब्दांकनान आमी हमखास चुकतात. सो हांवें परत रिफ्रेम केलो प्रश्न आनी ताका आमकां खूब वेगवेगळे तरेच्यो जापो आयल्यो. पूण त्यो ज्यो जापो आयल्यो तातूंतले 2 म्हत्वाचे मुद्दे आज म्हाका तुमच्या मुखार दवरपाक जाय. आनी तातूंतले 2 मुद्दे आशिल्ले ते म्हळ्यार एक जे आमी सदांच म्हणटा की भुरग्याचें अपब्रिंगींग म्हणजे कित्याक एखादो दादलो घरांतलीं कामां घरांतल्यो जबाबदाऱ्यो आपल्या आंगार घेना किंवा रांदप म्हणया, निवळसाण म्हणया, घरान कितें जाय नाका हें पळोवपाचें काम तो आपल्याक आंगार कित्याक घेना इज बिकॉज ऑफ हीज अपब्रिंगींग. ताका ल्हानपणांतल्यान जें शिक्षण मेळटा किंवा ज्या तरेन आवय बापूय किंवा घरांतलीं ताका एकंदर वाडयतात ताका लागून जनरली तो आपल्या आंगार ह्यो गजाली घेना. आनी दुसरी म्हत्वाची जी गजाल आशिल्ली वीच वॉज व्हेरी इंट्रस्टींग जे जनरली आमी खूब कडेन पळयलां आसतलें तें म्हळ्यार खूब जाणांनी तातूंत बरयल्लें की घरांतलेच लोक आनी खास करून घरांतल्यो ज्यो बायलो आसा त्यो ताका हें काम करपाक दिना. वीच इज ऑल्सो व्हेरी ट्रू. ही गजाल आमी न्हयकारपाक शकना की खंय तरी आवय म्हणटा की ना तूं करनाका, नाल्यार माय म्हणटा, नाल्यार व्हडली भयण आसा जाल्यार ती म्हणटा, देराली बायल आसा जाल्यार ती म्हणटा की नाका तुमी करनाका, दादले म्हूण तुमी करनाकात. म्हूण इश्टानो ही गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय की कित्याक त्यो बायलो दादल्यांक फाटीं ओडटात. खंय तरी अल्टिमेटली डज इट बुमरँग ऑन दॅम की अरे तुमी घरांतल्या दादल्यांक काम करपाक दिता म्हळ्यार तुमी आयशी, नाजाल्यार तुमी घरांतल्या दादल्यांक कडल्यान काम करून घेता म्हळ्यार कशा तरेच्यो बायलो तुमी. मागीर ते मोरल्स आनी तुमचें अपब्रिंगींग आनी तुमकां तुमच्या आवय बापायन देख दिवना काय कितें खूब कितें कितें तातूंतल्यान म्हणजे जनरेट जाता जाका लागून बायलांक खंय तरी आपल्याच घरांतले जे दादले आसात ते काम करपाक मुखार सरले जाल्यार सुद्दां तांकां एक खंय तरी एक भंय दिसता आनी ती तांकां फाटीं ओडटा. पूण ताज्याय पेक्षा म्हत्वाचें म्हाका हें दिसता की आमी जेन्ना अशे तरेचीं कारणां सांगतात की घरांतल्यो बायलोच आमकां फाटीं ओडटात किंवा घरांतलीं जाणटीं मनशां आमकां फाटीं ओडटा तेन्ना म्हाका दिसता एक गजाल आमी मुजरत करया. आमी जी आयज मेरेन हांगा पावल्यात जो थोडो फार बदल घडला, जी चेंज घडल्या ती हाकाच लागून की आमी आमच्या जे आदले जनरेशन आशिल्ले तांच्या कडेन वेळ पडटा तेन्ना थोडोसो वाद घाला, थोडेशे तांच्या कडेन आर्ग्युमेंट केल्या आनी बऱ्योचश्यो गजाली तांकां पटोवन दिल्यात. कितलींशींच उदाहरणां आसात. म्हणजे आमचे कपडे धरून आमी पयलीं बायलो नववारी न्हेसताल्यो, दादले पुडवी न्हेसताले, थंयच्यान आयज आमी पॅन्ट शर्ट आनी आमकां जाय तसले कपडे आनी जिन्स आनी स्कर्ट्स आनी ड्रेस घालून भोंवतात. लग्ना पयलीं अरेंज मॅरेज जाताली म्हणजे सोयरिकेन जाताली. आयज आमी पटोवन दिला की मोग करून लग्न जाता तें चड बरें किंवा एटलिस्ट एकामेकांक समजून घेवन 2 मनशांनी लग्न जावपाक जाय. कितल्योश्योच गजाली म्हणजे जायतीं उदाहरणां आसात जंय आमी आमच्या आदल्या जनरेशनाक पटोवन बरेचशे बदल करून मुखार चल्ल्यात. सो जेन्ना जेंडर इक्वेलिटीचो प्रश्न येता तेन्ना आमी कित्याक ह्यो गजाली पटोवपाक शकना. तेन्ना आमी कित्याक म्हणटात की ना आमची आवय आमकां फाटीं ओडटा, बापूय फाटीं ओडटा किंवा आदलें जनरेशन मानना. आमी ही गजाल तांकां पटोवन दिवपाक शकता न्ही की आयचें जनरेशन जर बायलांनी भायर सरचें, तांणी नोकरी करची, तांणी जोडून हाडचें अशें जर आयच्या समाजाक दिसता जाल्यार दादल्यांनी बी घरांतलीं कामां करचीं अशें आयच्या समाजाक दिसपाक शकता. म्हाका दिसता हो समानतायेचो संवाद आमी घराघरांनी जर सुरू करपाक शकले जाल्यार बऱ्याचशा प्रश्नांक जापो मेळटल्यो. तो जापो सोदपाचो मुजरत यत्न करया. देव बरें करूं.